बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाचेनू परत आमी सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याच्या मुखार आमी हजर जाल्या. एफेसकाराच्या पत्रांत 2 आणि 4 आणि 5 वेळी म्हणटाय आमकां पूण अपार काकुळतीन भरलेल्या देवान अपार काकुळतीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पसत आमचो ताणें केल्ल्या अगणित मोगा खातीर पातका वरवीं मेल्ल्या आमकां पातकाद्वारी मेल्ल्या आमकां क्रिस्त सवे पुनर्जिवंत केली. क्रिस्ता सवे पुनर्जिवंत केली. देवाचे दयेन तुमकां सडवण मेळ्ळी. देवाच्या दयेन म्हाका तुका जण एकल्यांक सडवण मेळ्ळा. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू आमी मातेवपण बरता 28 वळी 8व्यांत हांव इतले आयकून त्यो स्त्रियो अर्धे भियान अर्धे संतोषान म्हणले बरे. अर्धे भियोन आनी अर्धे संतोषान म्हणल्या बरी. समाधीतावन शिसांक खबर दिवंक धांवी गेल्यो. तेन्ना एकाचपणे जेजू तांकां मुखामुखी मेळ्ळो. कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी हर एक दिसा शुभ व्हरता जेजू मेळ्ळो, जेजू भेटलो, जेजू थंय बासाबास करी लागलो. कित्याक म्हळ्यार हो दीस अपुर्बायचो जावन आसा, हो दीस वर्तो जावन आसा. त्या बियान आसलेल्या स्त्रियांक, कावच्यो नासलेल्या स्त्रियांक, कंगाल जाल्ल्या स्त्रियांक जेजू मुखार मेळ्ळो आनी म्हणा लागलो कितें आनी समाधान तुमकां म्हणालो. समाधान तुमकां आज समाधान दितलो. जेजू आज मुझ्यान तुझ्या मुखारान म्हणटा की समाधान बाये, समाधान तुका बाबा. कित्याक खंयच्यो नासाय, कित्याक खंती नासाय, कित्याक आज सांपड नासाय गुलामपणाच्या वस्तू थंय. कित्याक हांव तुका सोडोवंक आयला, हांव तुका बादशा बी दिवंक आयला. समाधान तुमकां. आज आमकां समाधान ना. रातभर न्हीद पडना, पिडा म्हण खावच्योन बसला आमी. कितली बाबणी आसा रडटात. गेल्या हप्त्यान म्हज्या मोगाचेर 4-5 जाणां एकच दिसा रडोंक लागले. ब्रदर ही पिडा, ब्रदर आज कित्याक अशें म्हणून. कित्याक रडटात तुमी? कित्याक जेजून जैत वेला. एक गो बायला रडटाली ती. कित्याक म्हणटा तांकां पॉझिटिव्ह आयला म्हणून. हांवें सला जेजू जिवंत आसा आमचो. जेजू दैवीक सकत अनुभव कर. कित्याक भिया नाका म्हणला ताणें, रडा नाका, खंत करची सोड सोडा म्हणला ताणें. त्या जेजूचेर पात घेया. म्हज्या मोगाचेर न्हू तेणें एकच म्हणलें, जेजून म्हणला खंत करची सोडा, जेजून म्हणला खंत करची सोडा. सकाळी तावन म्हणजे 9 वरार कॉल केलो ताणी. सांज म्हणचे एकच वळी ताणें रिपीट केलो जुवां प्रमाणे शुभ व्हरतां. जेजून म्हणला खंत करची सोड सोडा, जेजून म्हणला खंत करची सोड सोडा. सांजे जाताना परतून ताणें फोन केलो, ब्रदर आज आमच्या मुतींतली खंत गेली ब्रदर. कित्याक आमी आख्खो दीस एकच बायबल वर्ड आमी रिपीट केले. आमकां जायतें समाधान आसा. कोवीड न्ही, खंयची पिडा आयला रे, आमी जैत व्हरता. कित्याक जेजून म्हणला खंत करचें सोड सोड. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार त्या उतरान सकत आसा, त्या उतरान पदवी आसा, त्या उतरान बळ आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर जेजू म्हणटा की भिया नाकात, हांव तो तुमचो देव. म्हज्या मोगाचेर आयच्या आराधनांत जेजू म्हाकान तुका मेळटे आसा, म्हाकान तुका पळोवन आसा, म्हाकान तूं म्हज्यान आनी तुजेली बासाबास करूं आशोन आसा. आनी तो म्हणटा की हांव तो तुजो देव. सगळे आमी दिमी घालया आनी त्या जेजूक आराधन करया, नमस्कार कर म्हणया. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. पुण्या रूपान लिपोन रावलाय साक्रामेंतान राखून आसाय. पुण्या रूपान लिपोन रावलाय साक्रामेंतान राखून आसाय. स्वादिक जेजू आमकां समाधान म्हणलो जेजू आमच्या मदें आसा. त्या स्त्रियांक थरथरल्या वेळार, खावचेल्या वेळार जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी म्हणा लागलो की समाधान तुमकां, समाधान तुमकां.
आज तोच जेजू आज आमकां समाधान दिवंक आशिल्लो आसा. आमचे हात दुखते का ते जेजू लागीं म्हणया, सोम्या आज म्हजें समाधान नापयस जाला. सोम्या जेजू आज खातीर हांव बुडला, असमाधान बुडला, बेजारान बुडला, अस्कतकान बुडला. म्हाका समाधान दी जेजू, आज म्हाका समाधान दी जेजू. आज कृपेन म्हाका भर जेजू, ह्यो रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. सोम्या जेजू एवकरिस्ताच्या उंड्याच्या रुपांत तूं हजर आसा. सोम्या जेजू आज तुझे अमोलीक रगत म्हजेर, म्हज्या गांवाचेर, म्हज्या बायलेचेर, म्हज्या भुरग्यांचेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सर सन्याचेर, म्हज्या घराब्याचेर, हांवें हातागालच्या कामाचेर, म्हज्या आस्तीचेर, म्हज्या बँक बॅलन्साचेर, हांवें कामाक येच्या त्या सुवातेचेर, म्हज्या बॉसाचेर, म्हज्या हातागाल काम करताल्या जाण एकल्या भाव भयणांचेर, जाण एकल्याचेर तुज्या अमूल्य संरक्षण हांव मागून घेता. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. सगळे संकळ तुटय, सगळे असमाधान, इराराय, बेजाराय आज कोणाक मेळटा, कोणाक उलयता, सगळे वस्तूचेर तुझ्या अमूल्य रगत शिवराय, तुझ्या रक्तान नितळ कर म्हणून गेले परतून मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचेनू एवकरिस्ता तें पूर्ण आमची दिश्ट आमी कांचोवया. आज त्या कावचेल्या स्त्रियेक मेळ्ळो जेजू आमच्या मदें हजर जाला. हांव तुमकां समाधान तुमकां म्हणटालो जेजू. हांगा बरी टेस्टिमनी आसा, आयकया. ह्या टेस्टिमनी द्वारे आमचो भावार्थान थीर करया. सोमेच्या मोगा लागीं पाटी येवया. I'm Teresa from Canada. I want to testify and glorify God. I was suffering from right side rib pain for the last 1 year. It was unbearable sometimes. Last month, my sister sent me this link of Brother Prakash. I started attending prayer service every day and also sent a prayer request to Brother Prakash to pray. Brother Prakash sent a voice message saying, "Do not worry, we are praying for you." From that day till now, no pain. Jesus has healed me completely. I thank and praise God for His wonderful work. I also thank Brother Prakash and his team. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचेनू ह्या आराधनांत मोठो नियाळ आमकां दितालो फादर पिवस डिसोजा सिओमोगा DSS. म्हज्या मोगाचेनू तांचे खातीर मागया बरी भलायकी तांकां फावो जावंक, तांच्या मिसांव कामां सुमेची कृपा निरंतर वळोवचे खातीर मागया. तशेंच हें आराधन ते मुंदरसून व्हरतले. देव काकोळदार ताका हांव आनी तुमी जावया साक्षीदार. देव काकोळदार, देवाचे काकोळतेक आमीच साक्षीदार. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जेजूचें पुनर्जीवनपणाचें परब आमी आचरण केलें आनी हर एकलें की आमी हॅपी इस्टर म्हूण विश केलें. इस्टर कितें गे आमकां हर एकलें की संतोश, जाल्यार तूं संतोशान आसाय गे. मोगाच्यान संतोश आमच्या जिवितांत खंयसर मेळटा म्हणलें सवाल आयिल्ल्या वेळार देवाचे उतर आमकां सांगता किर्तनाच्या पयल्या अध्यायांत, संतोश आमकां मेळटा आमी बरीं करण्यां आदारल्या वरवीं, अनेकलें कुमो केल्ल्या वरवीं, अनेकल्यांची आमी दया दाखयल्ले वरवीं. आनी खंयसर दया आसा, खंयसर मोग आसा, थंयसर जेजू क्रिस्त आसा. तर म्हज्या इश्टानो, आमी देवाचे काकुळतेचे हातेर कशें जावचें? आमी देवाची काकुळत मागूंक आयिल्ल्या वेळार देव आमच्या लागीं 2 संगते विचारता. पयली संगत जावन आसा, तुवें तुज्या भावाक वा भयणीक बक्षिलें गी, तुज्या भावाक वा भयणीक तुवें मोग दाखयलें गी. तुज्या भावाक आनी भयण कश्टार आसल्या वेळार तूं दया दाखयलें गी. पयलें सवाल देवान म्हज्या लागीं आनी तुज्या लागीं विचारचें. दुसऱ्या सवाला विशयांत आमी मिकाच्या बुकांत आमी वाचता 6 अध्याय 8वी वड. न्यायनितीचें आचरण आमी करिजे, विश्वासीपणाचो मोग आमी करिजे, देवा कडेन खालतेपणाचें चिंताप आमचें जायचें. मिकाच्या त्या बुकान आमी वाचता 6 अध्याय 8वी वळींत. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमचे हर एकल्यांचें न्यायनितीचें जिवन जावन आसा गी. आसल्यार मात्र
आमी खंडीत जावन संतोशान जियेयात. कोण काकूळ दाखयता तो जेजू क्रिस्ताक आपण तें स्विकार करता. न्हय मगोच्यान कोण रितेरेक वता, कोण मस्त मागणें करता, कोण मस्त केदाळे मिसाचे बलिदान भाग घेता, रितेरे करता, युट्यूबार फेसबुकार पुरा केदाळे मागणेचें आयकून आसता. तो मनीस काकूळदार जायचे जाल्यार ताणें कितें करिचें? पयलें ताणें जेजूक वळखला, तो जेजूक लागशिल्लो, जेजू ताजे सांगाता आसा म्हण कशें कळचें आमकां? रितेरेन गेल्ले वरवीं न्हय, मागणें केल्ले वरवीं न्हय, बगार काकूळत रितीर मागणें सांगाता आमी हर एकल्यांक दाखोवंक आसा. ते जाल्यार मात्र कळटा आमचो देव काकूळदार. उत्पत्ती पुस्तकांत 1 अध्याय 20 आनी 6 वळ आमी थंयसर वाचता. देवान आमकां हर एकल्यांचो ताजो रूप दिला. आनी मगोच्यान देवाचो रूप म्हूण सांगल्यार जेजू क्रिस्त आमकां सांगता, बापा बरी तुमी काकूळदार जाया, काकूळतीचे जाया, मोगाचे व्यक्ती जाया, रागार जावंक सवकास जाया, एकामेका बक्षिया म्हणटा. तर आमी राग करता आसतना देव रागिश्ट म्हूण दाखयता. आमी मोग करता आसतना देव हर एकल्यांचोय मोग करता म्हूण आमी दाखयता. आमी म्हज्या भावाक आनी भयणीक काकूळ दाखयता आसतना आमी देव काकूळदार म्हूण आमी दाखयता. नेपोलियन बोनापार्टे एक सैन्याचो मुखेली जावन आसलो. तो कितें करता? तो सगळो संवसार आपल्या हातांत हांवें धरिचे म्हूण तो चिंता आनी सगळ्या संवसाराचेर रजवटकी आपणान चलयचे म्हूण सांगून झूज मांडटा. अशें जैता वयर जैत ताका मेळिल्ल्या वेळार अनेका राष्ट्राचे ताणें जैत आपणाक वेता आसतना थंयसर ताका चिंतनांतले बरी सोलवणी मेळटा. आनी तो फाटीं येता, बेजारान फाटीं येता आनी एक विमर्श करता आपल्या सैनिका सांगाता मेळून. तो विमर्श कसो लगे म्हणून सांगल्यार कित्याक आमी सोलवलो आज? आनी थंयसर तांकां समजता एक विशय. सैन्यांत आसलो एकलो सैनीक आपले हर एक विकनेसस पुरा अनेका राष्ट्रांचे हांकां सोंड दितालो. आनी नेपोलियन बोनापार्टे त्या व्यक्तीक धरून हाडटा आनी ताका मरणाचें फर्माण दिता. आनी थंयसर दुसऱ्या दिसा सकाळीं ताका मरणाचें फर्माण आनी सकाळीं मरणाचें फर्माण दिवंक तें टायम फिक्स केल्लो. ताच्या एक 2-3 वरां पयलें एक स्त्री नेपोलियन बोनापार्टे मुखार येवन रावता आनी अशें म्हणटा, राया तुवें केल्लें चूक म्हूण हांव सांगूंक हांगासर येवना. हांव एक अपराधीची आवय जावन तुज्या मुखार रावलां आनी हांव आयिल्ल्या वेळार तुवें म्हज्या पुताक दिल्ली शिक्षा ती समाना, ताका अन्याय जाला, म्हाका न्याय जाय म्हूण विचारूंक हांव येवना. आनी ती म्हणटा, म्हज्या पुतान चुकता जारना म्हूण सांगूंक हांव येवना. हांव आयलां एक अपराधेची आवय जावन तुज्या मुखार हांव काकूळतीची भीक मागूंक आयलां. म्हजेर काकूळ दाखय. म्हाका सकलोच पूत, म्हाका ही प्राय जावन आयली, म्हाका आतां काम करूंक तांकां म्हाका मुखार पळोवचें कोणें? ताका शिक्षा दी जाल्यार मरणाची शिक्षा नाका. म्हाका म्हज्या कुटुंबाचेर म्हजेर ह्या बिरमत पाव म्हूण काकूळतीची भीक मागता. मगचेनो देवा मुखार आमी गेल्ले वेळार जेजू क्रिस्त आमकां एक ओपार सांगता. 2 जाणां मागणें करूंक गेल्लो खंय. एक देवा लागशीर रावन मागणें करतालो खंय आनी एकलो देवाळा भायर रावन मागणें करतालो खंय. तुमकां कळीत आसा ते कोण 2 व्यक्ती म्हूण सांगून. आनी एकल्याचें मागणें देवान आयकलें. कोणाचें मागणें देवान आयकलें? कोण आपणाक ल्हान करता ताचें मागणें देव आयकता. कोण आपणाक व्हरतो म्हूण चिंता ताचें मागणें देव आयकना. देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार मगचेनो आमी खालती जायचे. कित्याक म्हळ्यार देव काकूळदार म्हूण आमी आमचें व्हडपण दाखोवचें न्हय. देव आमकां हर एकल्यांक काकूळ दाखयता. काकूळ दाखोवचें म्हूण सांगल्यार आमी खालती जावचें. देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार खालतें काळीज आमकां निर्मी म्हूण दाविदान मागलें तें मागणें किर्तन 51 अध्यायांत तेंच मागणें आमचें जायचें. तर म्हज्या मोगाच्या भवनांनी भयणीनो, ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी आसल्या वेळार जेजूक आमचें सगळें जिवन समर्पण दिवया. लुकाचो सुवार्थ आमी वाचून गेल्यार थंयसर आमकां कळटा देव काकूळदार. आनी देव काकूळदार मात्र न्ही, देव आपली काकूळ तो जेजू क्रिस्ता मरिफात
आमकां हर एकलें फावो करता आनी जेजू क्रिस्त पिडेस्तांक गूण करता, पथकांत बुडून आशिल्ल्यांक सुटका दिता, तांकां तो समजून घेता, कित्याक पाताक आदारले म्हूण सरना, बगार तो बक्षिता. देव काकोळदार, तूं आनी हांव ताका साक्षीदार. म्हज्या मोगाचें अर्था बरीत प्रसंग दिवन ते युक्रिस्त ते आमकां जण एकल्या वर पावयला. मागया आमी आमची युक्रिस्त आमचे पूर्ण ध्यान मन आमी कांसोवया. मागया म्हज्या मोगाचें न्हू युक्रिस्त सगळ्यात आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या सहज वाळून वयचे खातीर एवढ्याच्या रुपात तो जेजू जिवंत आसा. कावचेल्ल्या स्त्रियांक भियान आसल्या स्त्रियांक जेजू मेळ्ळो आनी म्हणा लागलो की समाधान तुमकां. आज ताजें समाधान आमी घेवन पाटिया, आज ताजें समाधान आमी स्विकार करया, आज ताजें समाधान आमी अनुभव करया, आज तें समाधान आमी आज आमच्या कुडीच्या विश्वांनी आमी अनुभव करया. सांगाता म्हणून म्हणया आमी सत म्हणटा देवाक, सर्वपदुरा बापाक, सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे सांबाळलो, ओंकार मरियेंतान जन्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसलें, ताका गुस्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका गेपेलो, तो मेला मध्ये देवलो, तिसऱ्या सामांतलो परतून जिवंत जालो, सर्गात चडलो, सर्वपदुरा देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंयतान जिवे आनी मेलांची मनसुबे करतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे बक्षणे, कडीचे जिवंतपण, सस्तांचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां तळ्यान पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता श्रेम ते तुसो देवन सदैव फादेश जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता श्रेम ते तुसो देवन सदैव फादेश जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान बरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता श्रेम ते तुसो देवन सदैव फादेश जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बाप्पा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी तसो सदा सर्वदा. आमेन. नव्यानाचो 4थो दीस जावन आसा. ह्या नव्यान आमी वाचून आराधनांत भाग घेवया. आज अन्य जातीच्यांक आनी म्हाका वळख नासलेल्यांक म्हजे सरशी हाड. भोव दयाळा जेजू, तूं जावन आसाय सगळ्या संवसाराचो उजवाड. तुका आजून वळखनात त्या अन्य जातीच्यांचे आत्मे तुज्या भोव दयाळ काळजाच्या आश्रांत घे. तुजे कृपेची किरणां तांचेर उजवाड फांकोन दीत आनी अशें तेय आमचे संगी तुजी अद्भुत काकूळत वाकाणून दीत आनी तुज्या त्या भोव दयाळ काळजाच्या आश्रातावन चुकोवन धांवोवंक तांकां सोडी नाका. ससनाच्या बाप्पा, अन्य जातीच्यांच्या आनी तुका आजून वळख नासल्यांच्या आत्म्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल, जे जेजूच्या भोव दयाळ काळजाच्या आश्रांत लिपोन आसात. सुवार्तेच्या उजवाडांतय तांकां ओड. तुजो मोग करचें म्हणल्यार कसलो संतोष म्हणले ह्या आत्म्यान कळीत ना. तांणी तुजे काकुळतीचे उदार मोन ससनाच्या ससनाक वाकोणचे बरी कर. आमेन. सांगाता म्हणया आमी ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्यांनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या परिपणा बसोन आमच्या कोंत आमी भायर गेलया आनी मागया येवकरेस्त ते दिश्ट कांसोवया. म्हज्या मोगाच्यानो पयलो मिस्तर मागीर सगळ्या संवसारांत आज सोम्यातर विंगड जाल्ल्या जण एकल्या भावणेचे आत्मे या काळीज मौन सोम्याचे तर समर्पित करया. जांफूर आमच्या कुटुंबात आमची भुरगीं नास्तिका बरीची येतात. आमच्या कुटुंबात देवबिरां दितान पयस आसात, मागण्या तो विंगड आसात. आज मीस मागणे कुमसार म्हणले तांकां नाका. आज मागव्या असले जण एकले भावणे सोम्याच्या भोव पवित्र काळजा लागीं येवन दित. सोम्याची काकू जण एकले अनुभव करून दित. स्वामीची दैवीक सगळं जण एकले स्वीकार करून दी म्हणून मागया. आज या नाका जाल्ल्या सवयेन पडोवन आज देवातान विंगड गेल्या ड्रग्स, सोरो, गांजा आनी प्रत्येक थरान मागया. आज बेबद्यापण, अनिश्काळपण, प्रद्वारपण, पातकाची सवयो
असल्या संगत्या सांपडोवन आज जिबीत व्यर्थ केल्या जण एकल्या भाव भयणांची सोम्याच्या समर्पण दिव्या सोम्याची अगणित काकूत असल्या भाव भयणांचे देवने होती दैविक सकत त्यास्वत देवने होती आमच्या कुटुंबात असं कोणी सांपडला जांफरो तांकां जण एकल्यांक सोम्याचे समर्पित करण ह्या वेळा मागुया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्यानी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परीकपणा बसत माग्या म्हज्या मोगाच्यान दुसऱ्या मिस्टरां परत आणि परत माग्या सगळी विंगड जाल्ली कुटुंबां जेजूच्या पवित्र काळजा लागीं दवरया आज डायवर्सा कारण जावची कुटुंबां जेजूच्या पवित्र काळजा लागीं दवरया विंगडपण आशेची गोबायला जेजूच्या पवित्र काळजा लागीं दवरया आज हांव बापाय सोंड विंगड वेच्या भुरग्यांक जेजूच्या पवित्र काळजा लागीं दवरया आज मागव्या घुसपोड इराराय झगडे जिद्द हागे मोसोर गर्व आमच्या कुटुंबांत आज कितल्या पडे नाकास म्हणलो संदर्भ आसा घर कुटां म्हणलें यमकोण जाल्ल्या परिस्थितीन आसा आज कितली कुटुंबां रडोन आसा देदोस्पोर जावन आसात आज मागया कुटुंबां उसांबोळाय बेबदेपणाचो आत्मो काम करता जावं फुरो झगडे सगळे सोमेचे समर्पण दिव्या मागया येवकरिस्तान त्या जेजू तुझी काकूत मुच्या कुटुंबाचे देवय म्हणून मागया जण एकली ह्या रादान पळयतली मागया आमच्या कुटुंबाचेर जेजूची काकूत देवन चित्र मागुया सगळे उण्यापण असकत काय पयस सोडून दी जण एकल्याचे माइंड चेंज जावन येवन मागया संवसारार आज कष्टातले सगळ्या कुटुंबांक जेजूच्या हातान समर्पित करून आमचे दोन्ही हात वयर उबारून सगळ्या संवसारांतल्या कुटुंबा खातीर सांगात म्हणून म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा आमची मारिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा आमची मारिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा आमची मारिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यानी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणा बसत मागया म्हज्या मोगाचें तिसरो मिस्तेर समर्पण दिव्या आयच्या दिसा काकूत कर जेजू प्रत्येक तरान पिडेवंत खातीर मागया म्हज्या मोगाचें आमी जायते कावचन भियोन आसा परत कोवीड वाडोवन आसा आमी भायर भितर भियोन आसात कितें इल्लोसो ताप खोंकलेला भियोन आसात आज मागया त्या सोम्या लागीं त्या सोम्याची काकूत आमच्या जण एकल्याचे देवन मागया व्हेंटिलेटर आसा कितली बाबण्या कितलो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयला किडनीचे प्रॉब्लेम लिव्हराचे प्रॉब्लेम हाय शुगर हाय ब्लड प्रेशर कॅन्सर विंगड कॅन्सर मागया हे सोम्या काकूत कर आज दाय दाखय तुझ्या भुरग्यांचेर सोम्या आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला सगळ्या पिडे सांग समर्पित कर आज मागता म्हज्या जेजू तुझी दयाळ दिष्ट ह्या पिड्यावंताचे देवन येऊन दे आमच्या कुटुंबात असले मात्र नाही आमची पिढा मात्र नाही सगळ्या संसाराची पिढा तुझ्या हातान समर्पित करणं ह्या वेळार हांवें मागता
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. सासनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून मागे आमच्या बापसाहेबा खातीर कार्डिनला खातीर बिस्पा खातीर याजका खातीर धर्म भयण्या खातीर आमच्या पवित्र सभे खातीर आमच्या वाड्या खातीर मागे आम्ही सगळी पवित्र सभा पदवेन भरोवन दी. जेजू क्रिस्तचे पुनर्जीवनपणाचे सकत आणि सकत वाढवून येऊन दे. मात्र नाही सगळ्या संसारात शुभ वार्ता फरकटणे जाऊ दे. जण एक आत्मे जेजू लागी येऊन दे. समयाच्या अगणित काकुती अनुभव करून दे. प्रत्येक थरानं विंगड असते पातकांची सगळे आत्मे जेजूच्या बोकाकुती लागी देवन येऊन दे म्हणून आज आम्ही फरातून मागया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. म्हज्या मोगाचनो या गायन तरी मागे आम्ही आवळा. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून. म्हज्या मोगाचनो भाग्या पांचो मिस्तेर सगळ्या मेगडी तांगता जाला दिमी घाला. तुमचे कुटाम घराबे तुमच्या भुरग्यांक युवा जाणां तरणाट्यांक जेजूच्या हातान समर्पित कर मागया. आमच्या भितर कितल्या आर्थीक समस्या आसात. पयशाचे उण्यापण अभाव जांफुरो समाधाना बिजनेस लॉस जाला. खंय हातागल्ले काम पावता पावना. भायर वचून ट्राय करता कामाक इंटरव्यू दिवन आसात थकून गेलात कावच्यान गेलात. जायत्यो समस्या आमच्या मोतींत काळजांत मनांत कुडींत आसात. आमी सगळ्यो समस्या जेजू मुखार उबारया. जे कितें तुमी पेटिशनां बरोवन दिलात वॉट्सॅपार घालात उचान सांगलात आनी तुमच्या हातान खंयची पेटिशन आसा सगळे ते जेजू मुखार समर्पण दिवन मागया. त्या जेजून म्हणलें समाधान तुमकां. तो जेजू समाधान दितालो जावन आसा. आज ताचें समाधान आमकां जण एकलां फावो जातलें भिया नाकात. हे नव्यान जे कितें मागला तें तुमकां मेळटलेंच. मेळ्ळां म्हणून फातयेया. खंडीत जावन तो जेजू आशिर्वादान भरतलो. तुजी भुरगीं तुजे उतार आयकनात विंगड गेला सतयतात तुमकां. रातभर लेट घरा भायर पाटी येतात. ह्या खंयच्या सवयेन सांपडला जेजू तांकां सोडयतलो. जेजू तांकां सुटका लाभयतलो. जेजूच्या गणीत खाकूत जण एकल्याचे देवनाची ह्या गायनात वरी सगळे सांगात म्हणून म्हणया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूल कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मला काकूल तामची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मला काकूल तामची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मला काकूल तामची कर. म्हज्या मगजनो परत पटी काळच जाता देव बरें करूं म्हणया फादर पियूस डिसोजा. आमी केदाळ आपयलें ना म्हणनासतना ती कोंकणी मायभास उलोवंक मुखार सरतात आनी शुभ वार्ता प्रकटणी करच्या. आज तांच्या मिसांव कामां खातीर सोम्याची विस्तार दराळ आशिर्वाद देवान येवं दी आनी ताणें हातागेली सगळीं कामां पोंता पावों दी. ते युवा जाणांचे डायरेक्टर जावन आसात, जायते तांच्या हाता खाल जायते युवा जाणां तरणाटे भाव भयणी आसात. तांकां बरें मार्गदर्शन दिवंक सोमी तांकां योग्य रितीन फावो करून दी म्हणून आमी तांच्या खातीर मागया. म्हज्या मगाच्यानू हर एक दिसा विंगड विंगड हे प्रसंग ह्या सुवातेर आसतलो. हे लिंक जायतो शेअर करा आनी सोमेची काकू दिसान दीस आमी मागून घेवया, आमची तकली भागोवया आनी ह्या गायनान भाग्य निमाणो बेसाव आमी घेवया. अंकारांतू दिवो सांगलाय समाधान तुमकां म्हणलाय. ते समाधान म्हज्या गांवांत थंय, म्हज्या बायले थंय, म्हज्या पुता थंय, म्हज्या धुवे थंय, म्हज्या सुने थंय, म्हज्या जाव्या थंय, नात्रा थंय देवान येवं दे. हांव काम करच्या बॉसाच्या जिवितान म्हज्या हातागाल कोण काम करता तांचेर हांवें हातागालच्या कामाच्या आज कोणा लागीं उलयता ताच्या जण एकल्यांचे सुम्या तुजें समाधान देवान येवं दे. तें समाधान जण एकल्या संवसारांत फावो जावं दी. जेजू काकू तुज्या दया दाखय.
नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ही लिंक जायत्या लोकांक धाडा आनी प्रत्येक तर आमी कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागतले हांव. प्राइज द लॉर्ड.